तुझे जिवीत तुवें साफ केला जाल्यार तुजी उदरगत जातली, नाजाल्यार हात तशेंच हातरा भाशेन आसतले. हालेलुया, हालेलुया. आता तुमच्या जिवितांत तुमकां कितें जाय? तुमच्या जिवितांत तुमकां उदरगत जालेली जाय, ओ वायट आसलोली थिंगा आसलोली जाय. पावस येता पडटा पूण कांय कोम येवपाचें नाय. पावस पड एक बी मारलें जाल्यार कितें आसूंक जाय? ताका बारीक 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 कोम येवंक जाय न्ही. हें जावन आसा बियाची उदरगत. तशें तुमच्या जिवितांत जालेलें जाय. तुम्ही आतां कितें केल्यां? तुम्ही बी घालूंक येयल्या न्ही. आनी बियांचे तुम्ही जाणा भुरगीं क्रिसमसाक नाचणे घातात ते नाचणे झपाचको येतात न्ही. अरे नकडे किल्लावले मरे म्हणटात. पूण जेन्ना कसले बी मारले तो तूं गोव कितें करता? तो कुस्सो वोगोत वेता, तो किल्लो ओगोत वेता. कसले बी मारले जाल्यार वचून सकाळीची चोयात अजून किल्लो ना, हांव कितली रेतीरां करता, कितें करता, कांयच जायना म्हजें काम. उदक घालीत राव, चड उदक घायनाका, कुसतोले. दीस उदक घाल आनी चोय. अरे कितें तुळी कोमरी दिश्टी पडटा. खुशाल जातात न्ही. तेच भाशेन जरी तुम्ही कुमसार जावन तुमची सगळी पातकां तुम्ही सोडली जाल्यार तुमच्या जिवितांत उदरगत येतली. उदरगत म्हणल्यार बरेपण येतलें, बिगनेस वाडटले. घरांत भुरगीं रेस्पेक्ट दिनात ती बरी जातली, बरे जॉब मेळटले, पयशे इतले जोडटात ते उरोना, ते उरोंक लागतले. मान हिंगा दुखता, आत हिंगा दुखता, ऑटोमॅटिकली बरो जातलो. जशे बरी ते बायलेचे कितें जालें, भ्रष्टांक कितें येयलो न्ही, गुणा न्ही, आनी डॉक्टरान सांगली ताका ऑपरेशन करूंक पडटलें. पूण ऑपरेशन कोणे केलें? देवान केलें. देवान जशी परी एक मेंढ काडटा ते भाशेन खडोयन उडयलें, जिरोयन उडयलें. आज तुमच्या जिवितांत अशेंच जालेलें जाय जाल्यार तुम्ही एक बरे कुमसार जावात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी कुमसार जाले म्हणटकच तुमचे जिवाक बरें दिसतलें. तू किरमिदोर आसलो तो कोण जातलो? निरपराधी. आनी निरपराधी जालो म्हणटकच देव पवित्र पुस्तकांत कितें सांगता? निरपराधी मनशाक हांव केन्नाच सांडचो ना. अरे बाबा चिंतात रे. जेन्ना तू किरमिदोर आसलो तेन्ना तुजे पातक धुयले म्हणटकच तू कोण जातलो? निरपराधी जातलो. आनी त्या पासत पवित्र पुस्तक म्हणटा निरपराधी मनशाक हांव केन्नाच सांडचो ना. देव सांडटलो. रेती दोन एकूच केले मरे फटाच तो चमत्कार. जशी बरी एक जगीन मारतकच कशें गडगड पडटा तशे तुमच्या जिवितांत मिलाग्रो घडटल्यो. हालेलुया, हालेलुया. तुम्ही जाणात जोगील मारले कितें जाता? सांगात न्ही म्हाका तुमचे विचारूंक जाय. जोगील मारल्यार कितें जाता माय? गोडगोडाचो चोय. आमी पासून एक तूं घरांत रावता आनी आरशाचेर एक बरें व्हडलें जोगील मारता तेन्ना कितें म्हणटा? कांदा बोट घाताय आमची भुरगीं. आतां कितें जातलो? गोडगोडाचो आवाज येतलो. तेच भाशेन तुम्ही कुमसार जावन सगळे तर तुम्ही सोडले पातक तुमच्या जिवितांनी परत ते करिनाका. एक फावट एबॉर्शन केलें जालें ते आनी परत रिपीट करिनाका. मागीर ऑटोमॅटिकली तुमचे जिवितांत कसले जोगील मागतले? काकुटीचे. आनी काकुटीचे जोगील मारले म्हणटकच कितें जातलें? वीज पडटले. वीज कसले?
बरेपणाचे जिवितांत बरें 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 जावंक लागतलें. घरांत किरकिर आसता, सुसेग ना. सिम्पटम्स कसले? एबॉर्शन. जायते गोबायला मते सुसेग आसना. भुरग्याचे मते पातकान जिवीत जियेता तो मनीस वायटवण. देव ताका आदार दिवचो ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. तिसरे अनेक पातक आसा. कितें? गाडयांगेर येतात. जे गरप हे गाडयांगेर जे वापुरल्यात. बोकडे मारप, कोंबे मारप, पातक, कसलीच गरब्या. उगडास तोरात वचोन मेलोल्या मनशाचेर परसाद लावप. केन्ना आयकलां तुमी परसाद म्हूण? परसाद म्हूण आयकलो ना? कोणे आयकलां हातूंच कडेन? आयकोना जाल्यार मेलो. थँक्यू बाब. परसाद लायलो. बेलगांव वचप. हांव नको पवित्र आत्मा म्हाका कितें सुचयता तें. बेलगांव वचप, ते जादू करप, कोंबे कातरप, ते हाडप, घरांत दवरप. कसलीच गरब्यान. आनी असले जे कोण मनीस अशें केल्यात तांचे गरब्यान कसलीच येयल्यात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे गोंयचे एक मिनिस्टर आसा तो. आनी ताची एक भयणीन, कोंकण्याचे भयणीन म्हाका फोन केलो. हांव हिंगा मेन्शन करना, मिनिस्टर म्हणला. 7 दीस जाले. आनी ही भयण म्हणूं लागली, म्हजी काकेचे चेडू तुजे रेतीराक आयलेले. आनी ही भयण म्हजे लागीं कितें विचारूंक लागली. इलेक्शना टायमार म्हजो घरकार म्हज्या कुयंदाक हेल्प करता. पूण म्हाका सिस्टर तुमच्या देवाचेर चड बावड आसा. कसले? हांवें केन्ना म्हज्या जिवितांत आयकोंक ना की आत्मे आसात ते बाटल्यान बुतात म्हूण. हांवें म्हज्या जिवितांत आयकोंक ना. आत्मो बाटल्यान भरून दवरप म्हूण हांवें आयकोना. हांव म्हणलें सिस्टर हांव नको, हांव हें नको. पूण तूं सांगता जाल्यार आयकोता. सिस्टर पावस पडटालो, पावस. आनी ते तुमचे शिमतरीन गेले रातीच्या 12. आनी आलवान ती म्हणटात तेचे हाड हाडून. इतले पावस पडटालो, कोण ताका घेवन गेलो तूं इलेक्शन जिखतलो म्हूण. आनी तितूंत म्हजो घोव आसलो. पूण कितें जालें? इलेक्शनाक जिखोन 2 फावटी आयलो. म्हजो घोव म्हणटा हांव सरपंच जावंक चिंततालो. हाडले घरांत दवरले. बायलेन लोळू काडले आनी घराच्या भायर दवरले. म्हजो घोव इलेक्शनाक पेड्डा जालो. पंचायत. हालेलुया. घोव म्हणूंक लागलो आत्तां हांव तेजे बोले वयता. कोणा बोले? तो कोण कितें केलो तेजे बोले वयता. आनी विचारता हांवें तुका 17,000 दिलेले ते परत दी. आनी ती गेली आनी ते बाबा लागीं 17,000 परत हाडले. सारकें न्ही? तूं इलेक्शनाक येयलो ना जाल्यार परत पयशे घेवपाचे. तुवें कॉन्ट्रॅक्ट असो करपाचो.
बेश्टेच गो तुमी वेता आसतना कॉन्ट्रॅक्ट तशें करपाचें जिखलो जाल्यार ते 17,000 तुका आनी हरलो जाल्यार ते 17,000 परत म्हाका आसता सारके तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट करता तुम्ही गाडयाचेर वयता हुंय वेता कॉन्ट्रॅक्ट तशें करूंक जाय गाडयाचेर वचो नाका म्हज्या मोगाचेलो तुम्ही जिव्या देवा तुम्ही एकल्याक सोत मानल्या हालेलुया देवचराकूय बी पावर आसा ना म्हणून ना पूण चड पावर कोणाक आसा आमच्या जेजूक आसा आमच्या देवाक आसा आज कितले गराबे कितें तुटोन मोडल्या कित्याक भावार्थ कोणाचेर दवरलो कुड्डे देवाचेर दवरलो जिव्या देवाचेर कोणेच भावार्थ धरूंक ना पातकांत पडले तर तुमचो खरो भावार्थ आसा तो जिव्या देवाचेर दवरा देव आमचो काकुडसाक देव म्हणटा भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दी तुम्ही ताची भुरगीं तुम्ही ताची पोरसां कितलीच फाटकी जावं पूण तो तुमकां गोपान दुखतलो आनी जेन्ना एक आवय जेन्ना आपणाचे भुरगें वायट आसलेले बरें जालें म्हणटकच ताका कितें करता वेंग मारता तेच भाशेन देव जेजू क्रिस्त तुमकां पातकांतलो धुवन तुमकां वेंगयतलो थँक्यू